A minor honk turned into major chaos in Margao, where a biker allegedly attacked a tourist taxi driver and even jumped onto the vehicle, damaging its windshield. The shocking act, caught on CCTV, has triggered outrage, with taxi operators demanding strict police action after the accused was detained. Here's Ramesh Naik Raut with the details. आम्ही आसात ते मडगांव पुलीस स्टेशनार आसात आणि ह्या मडगांव पुलीस स्टेशनार जुरी रिक्षांना हेच पयलीं खुबशी झगडी जाले कडेन आसात आणि ही झगडी कमी जावपा वाट्याची वाडत गेले कडेन आसात. आमी हेच पयलीं सुद्दां गोवा 365 झगडी कशी जातात मडगांवच्या पुलिसाच्या जुडी रिक्षां बद्दल हें दाखयल्लें की ते ल्हान भुरगीं सुद्दां एक एक्युजा मारतात ते सुद्दां केले आणि ही झगडी आतां मोठ्यार पावले कडेन आसात. आणि ती म्हणलें जाल्यार आतां रस्त्यान वयता आसतना व्हॉर्न मारल्यार सुद्दां जो गाडी मुखार वयता तो आडावन घेवन मारता. आज ही सुद्दां झगडी आज पुलीस स्टेशनार पावले कडेन आसा. हो जो इन्सिडेंट आसा हो रावण फोंडार हांगा जाले कडेन आसा. त्याच बरोबर त्या जो ड्रायव्हर आसा एकाय मारले कडेन आसा तेणी मडगांव पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केले कडेन आसा. आणि ह्या कंप्लेनीचेर रोखडेच मडगांवचो जो PI आसा अरुण गांवस देसाय हेणें रोखडेच ह्या एक्युजाक हाडून आज हांगा डिटेन केले कडेन आसा. आणि फुडली जी कारवाय आसा ही PI जो आसा मडगांवचो वो सध्या करत आसा. मागीर कितें जालें? सुरी पयलीं आसले त्या फुड्यांक आतां कंप्लेन बी केली मागीर तुवें? हांव मडगांव येता आसतना म्हाका एक फोन आयलो की आमच्या एक ड्रायव्हराक कोणी तरी मारलो म्हणून. पूण म्हाका खबर ना की इतलो व्हडलो इश्यू जाला म्हणून तो. हांव जेन्ना थंय पावलो न्ही जाल्यार हांव पळयता की हो भुरगो सुरी घेवन रावलो. हाती त्या ड्रायव्हराक धमकी दिता तूं भायर यो आपूण तुका सुरी घालता म्हणटा. पूण हांवें कितें केलें सगळे आमचे कोण भुरगे आशिल्ले ते आमचे एक ग्रूप आसा एसोसिएशनाचे तातूंत हांवें घातले की बाबा अशें इन्सिडंट जाला. ते सगळे भुरगे आमचे पावले तेन्ना म्हणल्यार ताका लोकांनी पब्लिकान बी खूब मारलेलो ताका की आनी तेणें व्हडलो चिरो काडलो आनी ते गाडयेचेर घातलो. एक चिरो एक कुडको उसळोन तो भितर पडलो खंय शॉपाचेर सुपर स्टोर आसा न्हू थंय पडलो म्हणून ती बायल बी सगळें भिवून ते शटर बिटर सकयल केलें. आनी हो भुरगो सामको मस्ती ताका मारले जाल्यार सुद्दां तो म्हणटा तुमी म्हाका कितें हात लायता तुमी कोण काय म्हणटा. तो पोलिसांक आयकना थंय तो पोलीस ताका सकयल बस म्हणल्यार तो पोलिसां सांगता आपूण बसता आतां आमकां कितें असो न्याय जाय सरकारा कडेन. त्या ड्रायव्हराक तेणें मारला आनी त्या ड्रायव्हराक तेणें भायर काडून ताका ओडला बी ताका. CCTV फुटेजाचेर सगळें आसा. आतां आमी व्हेरिफिकेशनाक आयिल्ले की कितें तेजेर प्रोसिजर कितें केला पुलिसान कितें एक्शन घेतला काय म्हणून आमी पळोवपाक येयले हांगा. सो तो अरेस्ट आसा. तो पुलिसान सांगला की ताका जाता तितले दीस आपूण घर दवरता आनी कितें स्ट्रिक्टली ताका कितें दंड कितें दिवपाचें आसा तें आमी आमच्या वाट्यान ताका दिता म्हणून सांगला पुलिसान. FIR कॉपी बी रेडी जाल्ली आसा. त्यो FIR कॉपी आमी रिसीव करपा म्हणून येयल्ले हांगा आतां पुलिस. इन्सिडेंट कितें म्हणल्यार फक्त तेणें ताका हॉर्न मारलो म्हणून तेणें ताका मारला. इतलेंच ओवरटेक केला म्हणून ताणें पयलीं तेजी गाडयेचे ग्लास पडले गाडयेचे. मागीर तो भिवून गाडी घेवन फुडें येयलो म्हणटकीर तो तेजे फाटल्यान ताका फॉलोअप करून ताका गाडी आडवी घालून ताका तेणें चॉपर काडून मारला. हॉर्न मारले जाल्यार सुद्दां लोक चॉपर घेवन भोंवता आतां आमचे एवरी टायम आमी कितें म्हणटा टॅक्सीकारांची हेच प्रॉब्लम. आमी खंयच सेफ ना. पोस्टल बेल्टान वयता ते मारता हांगा वयता ते हल्लो करता आमचे कितें जाता सरकार हेजेर एक्शन घेवची म्हणून स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाकूच जाय. आमी केन्नाच फाटीं सरचे ना. हेजेर कितें आसा कंप्लेन जावपाकूच जाय आनी कितें आसा स्ट्रिक्टली हेजेर कारवाय जावपाक जाय. आयज टॅक्सी ड्रायव्हर भावांचेर अशें मुखार वचून अत्याचार जाता म्हणल्यार कशें आयज पळोवपाक गेले तेजी मिस्टेक ना बाबड्याची. तो म्हणटा ताका विचारलें तो आपली मिस्टेक कितें आसा काय म्हणटा आयज तेजो गाडयेचो डिस्प्लेस ताका मारला तो तेजो मेंटल टॉर्चर म्हणल्यार कितें. आयज 20 वर्साचो भुरगो आनी जेन्ना ते पुलिसाची ओपनिंग तेन्ना तेजी डिकी ओपन केली तेतून सिगरेटाची पॅकेटां तेतून 4-5 लिंबू तेतून आनी कितें गोश्टी नाका आशिल्ल्यो वस्तू आशिल्ल्यो. सो हांव पुलिसा कडेन मागता की हे लायटली घेनासतना आयज म्हणल्यार कितें तें हें जालां कोणी रस्त्यार आडयता चिरो मारलो सुरी काडली गन काडले हें जालें अशें जाता. सो आयज खंय तरी ही स्ट्रिक्ट एक्शन जावपाची गरज आसा. Ramesh Naik Raut, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.